संसदाची मिटींग जाली. संसदा कालचे हाय पॉवर कमिटीची मिटींग आशिल्ली. तितून एक रिव्यू मिटींग आनी बाकीचे जे निर्णय जाला रुटीन ते इंट्रस्ट ऑफ द संसदो तो कसो क्लियर करप हाज्या संदर्भातले सगळे निर्णय जे आसा हे घेतलेले आसा. आनी हांव त्या मिटिंगेन पुराय रिवायव केला जेणे करून थंयचो कचरो जो आसा तो ट्रेड जावचो आनी मडगांवकारांक एक बऱ्या पद्दतीचे दिसलो मेळटलो दिसता. बाकीचे म्हणटाले मिटींग जावन कांय अर्थूच ना म्हणटाले लायक रिजनल तेणी म्हणल्यार की मिटींग अर्थूच ना. आतां ताज्या घडी कोड ऑफ कंडक्ट डिक्लेअर जालो आनी सगळ्योच गजाली ज्यो आहा पळय न्हय ताका कितें म्हणटा तो शेवटी राजकारणाक सांगना. सो हेजो बेगीनूच हे रिजल्ट येतलो म्हणटा तुमी सोल्युशन. ऑफकोर्स बेगीनूच सोल्युशन येतलें. तांकांय खबर आहा त्या मिटिंगेनी कांय सोल्युशनाची डिस्कस जाता. टॅक्सीचे इशू रिव्यू घेवचो आतां आनी हांकां प्रेजेंटेशन दिलें कितें कितें स्टेप्स घेतल्या कितें घेतल्या आनी आतां ठरलां की आनी थोड्या दिसांनी परत ते हें करचें आनी परत एकदां मिटींग घेवन ताजेर सारकें खंय एग्जॅक्ट पोजिशन कितें आसा तें डिस्कस करचें. तुमचो रोल सर कितें आशिल्लो आज म्हणल्यार मिटिंगान? ना हांवें तांकां थोडें म्हाका दिसता तें जाल्यार फॉर एग्जाम्पल मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या फाटल्यान ड्राय वेस्ट हें करपाचें घाल्लें इनिशियली टेम्पररी म्हणून तें आतां थंयच मिनी संसोडो जावपाक लागलें. पूण हांवें तांकां सांगलां तें व्यापाऱ्याचें सगळ्यांचें ऑब्जेक्शन आहा ताजेर तुमी इमिजिएटली आतां तुमी जो प्लॅन कितें करता तातूंत भितर तो शिफ्ट करपाचें तें खंय तरी दुसरे कडेन व्हरपाचें ताजेर विचार करा आनी तेंय ताणें रिकॉर्डाचेर घालां की तें कन्सिडर करचें म्हणून ताणें आतां ओवरऑल प्लॅन करता आसतना. ऑप्शन कितें दिसता तुमकां हितून ऑप्शन कितें आसा कसो सॉर्ट आउट करूं शकता? ऑप्शन म्हणजे कशें आसा आतां म्युनिसिपालिटीन तीन मशिनाची टेंडरां काडिल्लीं मिथला त्या प्लांटाची. आमी तांकां म्हणलें कितें आज एक प्लांट पयलीं घाला PDAच्या जाग्यार खंय घाला. एक प्लांट ट्रायल करून पळयात चलता काय ना. एका बरोबर 3 घेनाका. एक घेयात तो 1 म्हयनो 2 म्हयने पळयात ताजें जर रिएक्शन बरें मेळ्ळें जाल्यार मागीर बाकीचें घेवपाक. तेजे रिप्लाय तांकां म्हणल्यार रिस्पॉन्स कसो आशिल्लो? ना ताणें मोर ऑर लेस ते सेट दॅट दे वील डू दॅट. कारण आमचें सजेशन वॅलीड सारकें म्हणजे आमी कितें हें करना एक कारण अजून कोणें ते प्लांट हें पळोवना न्ही तर एक प्लांट कर म्हटल्यार मागीर पळोवया अशें. आर यू हॅपी वीथ मिटींग टुडे वॉट हॅपन? मिटींग म्हणजे कितें आसा आमी मेजर डिसिजन अशें कांय घेवना न्ही. सो वी हॅव सेट दॅट लेट देम सबमीट अ रिव्यू तेन्ना मागीर कळटलें एक्झॅक्टली तांचें कितें प्लॅन आहा. रिजनल सारकोच अनहॅपी म्हणून गेला आपूण सारको सॅटिस्फाय ना ना आनी म्हणजे आमकां डिसिजन बिकॉज ऑफ कोड ऑफ कंडक्ट म्हणटा ते कोड ऑफ कंडक्ट लागलो म्हणटा आनी कितें म्हणटा ताका लागून ते कितें डिसिजन घेवप कितें घेवप अशें तें खूब जावं. पूण वी सेट दॅट आमी सजेशन्स दिल्या. सो वी सेट यू इनकॉर्पोरेट ऑल द सजेशन्स इन टू द प्लॅन ऑफ एक्शन अँड देन वी वील डिस्कस. ओके प्लॅन म्हणल्यार की तुमकां आमी नॉकआउट करतले तुमच्या मतदारसंघाच्यान म्हणून बाय पळय म्हाका दुसऱ्याच्या स्टेटमेंटाची गरज ना आनी म्हाका असले प्रश्न चुकून सुद्दां विचारनाका. हांव आतां न्ही हांव 27 जालां आमदार आसा. हांव म्हणटा जेन्ना मडगांवकारांक हांव नाका तेन्ना हांव घरा वचपाचो. जो पर्यंत मडगांवकारांक जाय तो पर्यंत हांव थंय उबो आसा. थँक्यू. आज सांजोणा बरोबर मिटींग जाली तेजे सोसायट्याचे मिटिंगेचेर आमी पॉयंट आवट केल्लें आहा की मल्टिपल एजन्सीज वॉन्ट टू डू द सेम वर्क. म्हळ्यार सरकाराचे 2 मिनिस्टर एकूच गार्बेजा खातीर झगडटात. एक सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो मिनिस्टर आनी दुसरो अर्बन डेव्हलपमेंटाचो मिनिस्टर. आतां तिसरो एक एंट्रंट जाला. तिसरो म्हणटा तो SPDAचो चेअरमॅन जो म्हणटा आपूण NOC आहा ती विड्रॉ करतलो. आज गोवनान पेपराचेर 2nd पेजीचेर व्हडलें हाडलां. हाजें हांवें हें सगळें सरकाराचे आनी मुख्यमंत्र्याचे नदरेक हाडून दिलें वीथ द न्यूजपेपर आनी गव्हर्मेंट वॉज इन द डार्क. सो गव्हर्मेंट सिन्सियरिटी इज स्टील इन क्वेश्चन वेदर दे वॉन्ट टू सॉल्व द ससडो इशू. आतां एक 6 म्हयन्याचो हॉरायझन पिरियड दवरला फॉर अ न्यू प्लांट टू बी सेटींग. सरकाराक वेर्ना प्लांट करपाचें आसा काय ससडोच परमनंट करपाचो आहा हाजेरूय क्लॅरिटी ना. पूण आमचो असो इशू आहा की सरकार ट्रान्सपेरंटली क्लियर कितें मनान आहा तें तांणी सांगूंक जाय. आतां मुख्यमंत्र्यान थोडे आदेश दिल्ले आहा. आतां ते कितले आदेश पाळटले हें पळोवंक जाय. कित्याक 1.5 वर्सां सगळें कोऑपरेशन आमी दिवन फोमेंतोन सोडून प्लांट आमचे कंप्लीट कोऑपरेशन गव्हर्मेंटाक दिवन अजून सोसायट्याचेर कांय जावंक पावूंक ना. वेट वेस्ट डायरेक्ट डंपींग चालू आहा आनी आतां बायोमिथेनेशन प्लांटाक घालपाक कंपिटिशनां चल्ल्या. तातूंत एक तांणी प्लांट घालपाक आतां एक मंजुरी दिल्या. तातूंत कितें जातलें तें म्हाका खबर ना पूण तें अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रींतल्यान आयिल्लें आहा.
So basically I am still circumspect about the whole efforts, but let us see, we will keep following up. It's my constituency and I'm going to see that justice is done to the people there. Are you satisfied with the? I'm saying I'm circumspect. I'm not very satisfied. I'm not very willing to throw it out also, because I'm part of the deliberations and we have to keep putting efforts. This is a legacy issue and we have to together all solve it. सो वेर्णा कितें प्लांट घालपाचें ठरलें वेर्णा प्लांट घालपाचें आशिल्लें म्हणून हांगा मॉड्युलर प्लांटाचो प्रस्ताव फुडें व्हेल्लो. मॉड्युलर म्हणल्यार नट बोल्ट सिस्टम काडून उरूं येता फाल्यां. आतां तांणी प्लांट फिक्स करपाचें केलां म्हणल्यार हाजेर दिसता की वेर्णा येवपाची शक्यता कमी जाल्या. सो सरकार आपली एक्चुली लाँग टर्म विजन सरकारा कडेन नाच अशें दिसता. आनी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आनी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्ट्री करून पसून येरे म्हज्या मागळ्या सगळें परतें सगळेच एक गार्बेजी खातीर झगडटात. एक टायम आशिल्लो ट्युरिजम डिपार्टमेंटूय गार्बेजान आशिल्लें, GSIDC गार्बेजान आशिल्लें, मागीर हें कॉर्पोरेशन केलें. आतां कॉर्पोरेशन करून पसून सेवरल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आर ट्रायंग टू फायट ओवर गार्बेज, बिकॉज गार्बेज परहॅप्स इज मनी. आय डू नॉट नो, बट लेट इज होप की 6 म्हयन्याच्या पिरियडान कितें जाता. 1.5 वर्सान कांय जावंक ना, 6 म्हयन्यान कितलें जाता तें पळोवया. आमचें पूर्ण कोऑपरेशन सरकाराक आनी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक आसतलें. म्हजें कावन्सील आसतना आमी तांकां कोऑपरेट केलां. हाजे फुडें आमी तांकां कोऑपरेट करतले, कित्याक हो इशू सगळ्यांचो इशू. हातूंत राजकारण आसूंक जायना आनी BJPन राजकारण हें म्युनिसिपल इलेक्शनाच्या वेळार हे सोसायटीचे इशूचे करूंक जायना. आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें हा करचें ना म्हणून. ते कितले उतर दवरता ते पळोवया. परमनंट इशू परमनंट सॉल्व. विजयबाब आतां स्वयंपूर्ण म्युन्सिपालिटीन डिक्लेअर केलें, म्हणजे आचारसंहिता लागू आसतना अशें डिक्लेअर करप म्युन्सिपालिटीचो जे डिलिमिटेशन आनी रिजर्वेशन इशू आहा तो कोर्टान आहा. अजून मेरेन कोर्टान कितें जाता तें पळोवया. म्हाका दिसता आतां हियरींग ऑन आहा, मॅटर बिकम्स सब ज्युडिस. हाजेर आमी टिप्पणी दिवप हें सारकें जायना. I would not like to comment on this because it is sub judice. But it is very clear that this government cannot win these elections without cheating. They have to cheat to win the election. हें कित्याक तें कळना म्हाका. क्लियर कट फायट करा मरे. आज येदें व्हडलें बाबुशाचें पॅनल BJPचो सिंबल लावन घाला. पार्टी वायज इलेक्शन करपाचें मरे. कित्याक भिले? आमी म्हणीत आशिल्ले पार्टी वायज करा म्हणून. तुमकां करपाचें आहा आमी रेडी आहा म्हणून. आतां सगळ्याक एडवर्टायज करता BJP म्हणून आनी पार्टी वायज इलेक्शन करून सरकार तांचो आहा, तांकां जाय ते करतात, ते जाय ते कायदे पास करतात. हें करूंक जाय आशिल्लें, कपास जाय आशिल्लें. CMन काल स्टेटमेंट केलें 3 लायनर प्रोजेक्ट आहा, 50 वर्साचे फुडले फ्युचर कोण आमी हाडटा म्हणून. तेचेर तुमचें कितें? 5 वर्सांनी हे 3 लिनियर प्रोजेक्टान जें कितें नास धूस जातली ताचेर आमकां इतले श्राप पडटले की हे गोंय सोडून दोडामार्गाक वतले. हो म्हणटा की 50 वर्सां फुडें ताका ते गोंयकार याद करतले म्हणून. हांव परतें म्हणटा की 5 वर्सांनूच सैम जे तो नश्ट करता. म्हादय डायवर्ट करून ताणें दिली, आतां रानां काबार करून तो दिता. आनी हें जर फुडें सगळें जालें जाल्यार 5 वर्सांनी लोक ताका अशे गाळी घालतले की ताका गोंय सोडचें पडटलें. इतलें डिस्ट्रक्शन ह्या प्रोजेक्टांनी जावपाचें आहा. So there will be 7 plants. Here, last time you were. No, now they are talking about 2 plants, just 2 big plants of 25 tons each. That is what is the present proposal. See, there are so many factors to this. First is that the bioremediation should happen to clear up space. Then you have to erect that plant. Third is connecting it to the grid. So basically the wet waste of 35 tons per day that is produced is not being treated, it is just being dumped. This is the fact. And the Solid Waste Management Corporation has failed to do justice to this. Thank you. Such meeting a kind improvement is not expected. Yeah. Expecting the unexpected would not. Expecting the expected, nothing is going to happen. I have insisted that things have to improve there, and I am not happy with what is happening there. See, there are 2 things. Perception is that people are talking against us, that we are all combined. I am not interested to be in command with anybody, nor the other members must be interested. But then things have to be done. RDF has to be removed, otherwise that legacy dump has to be removed. Legacy dump, if it is removed, then they will be able to operate. Meantime, things can be kept ready, no doubt about it. But I am still not convinced that we are putting a lot of pressure on them to get it done. See, as for me, I have always cooperated. I cooperated with everybody. I cooperated with DJ when he did something.
Today the government has spent almost 8 crores something on this legacy dump. How much they will spend more and when the legacy dump will go, that is the most important thing. There are constraints, no doubt. But expecting to get the work done even in next year, not possible. Let us come to reality. It will take time. Without that RDF being removed, it will not be done. Second thing, new processes, that biomethanation plants and all that. That one plant, they have taken decision to test it. I don't know how much successful it will be. But then my suggestion was that we clear the legacy dam. Irrespective of what is coming and what is not going, legacy dam may be cleared. And then a fresh tender may be obtained for putting a nice plant which is tested, tried and tested, which will solve the problem. Otherwise, it is going to be that new solution will not be there for the dam. So you are not satisfied with what I is am going not satisfied. I have told them also that I am not satisfied. What CM is saying on this? I don't know what CM is saying, that you can ask CM. But I am interested in my people. The worst people, the worst sufferers are we. For the last 5 years and 10 years as an opposition, I have supported the government. Totally supported the government. Now even I am supporting the government to do, but see, out of the box, we require some out of the box solutions. Otherwise it will not happen. So I am expecting some order. They are the government. They are ruling. Solutions have to come from them. We are only supporting. The most suggestions we give, they are not interested in watching also. They are interested more, they are going their own way. Still, after they going their own way, we are supported them. तुम्ही इतलो सपोर्ट करून सुद्धा कित्याक अजून तेजेर सॉल्युशन येना? I don't know. इतले सपोर्ट करून देखून हें ना म्हणल्यार हांव नेना. आनी एक क्लियर हा, आख्या प्रोसेसान आमगेलो एक तर इन्वॉल्वमेंट ना, एक टेंडर इन्वॉल्वमेंट ना, कांय इन्वॉल्वमेंट ना. आणि ऑप्शन किती आसा रजनाल बाबू? ऑप्शन हांवें सांगिल्लां की क्लीन कोरया पयलें लेगसी डॅम आनी मागीर एक बरो प्रोग्रेस केले आनी वयर मागीर तें काडपा जाता. वयर पडात प्रोसेस टेम्पररी कितें आहा तो. इवन एक प्लांट कान हूंय टेम्पररी करूंक दिता तें करपा जाता. प्रॉब्लम ना. बट लेगसी डॅम काडलो काय ना बरो एक टेंडर घे आनी बरो एक प्लांट घाल. You could put a plant like this, although that is very expensive plant. Salegaon plant आता तिकी tipping fee is too high. It's a very systematically planned corruption. Corrupted solution for that garbage. Corruption? Corrupted solution for the garbage. Okay. why you're saying? Anyway, Why you're saying? That is already said and it's already discussed in the assembly. Let us not go into that. I am maintaining what I have said right from the beginning. What was said in the assembly, I am maintaining till today. I am saying now forget about that because people are interested in the solution. Now solution is clean the legacy dump. Once you clean the legacy dump, start with a nice solution. Last time Michael Because आता 2 वर्ष 3 वर्ष जाले तेजे कांय सोल्युशन येयलें ना. सो एक फावट क्लीन कोन एक बार क्लीन कोन स्टार्ट विथ न्यू थिंग इज माय सोल्युशन. एंड प्लांट्स इज लाइक फायरिंग इन द एयर. I have told them that there is an allegation by activists saying that the 7 plants are expensive and that we are all combined to make money. And I told them I am not interested. I made it very clear. I don't know who is receiving money here. I am not interested in receiving. Forget whether I will receive. I am not interested. Because garbage is something which is such a necessity. It has to be cleared. So I made it very clear to them. So now But, there, now there will be one plant or there will be a 7 plant. They are trying to test one plant. So I told them not to have plants. Have only one plant which will solve the problem. Good comprehensive solution which is tried and tested. Doesn't matter, it has taken us time. It has taken us time. आम बेगीन कोत्ता मात 5 वर्ष गेली. सो आनीक 2 वर्ष गेली म्हाका जायना बट सोल्युशन परमनंट जायना. परतून आनी ती लेगसी डंप जावपा जायना. हें जावपा जाय. बट I am not satisfied. I have given my resentment. I have told them that I am not satisfied with what is happening. Things have to improve. A better solution is expected. Should be there.